हे पळय लेटेस्ट हे ऑरेंज म्हळ्यार हे आंध्रा ऑरेंज हे वर्सा मात स्पेशली आयले हे गोकर्णाक असले ऑरेंज केन्ना केन्ना आयले ना केन्ना पळयले बी ना ऑरेंज जाल्यार एकदम ऑरेंज उरता हें पूर एकदम पळय एकदम ग्रीनिश आसा आनी खावचे सोल काडचे बी जायना भारी टेस्ट आमगेले गोकर्णात एकलो आसा तरकारी किरण तोचे खाड येता ताजे गेल्लो सकाळी किरणा दिरे म्हळ्यार ऑरेंज घेवन येलो पळय आनी जास्ती म्हारग ना 70 रुपया 80 रुपया बी किलो डिपेंड इतलेच जास्ती म्हारग ना पळय खाव का न्ही आतां सोलचे जायना च्या जावू का पातळ कांदे न्हू पळय सान बारीक करून न्हू पातळ साली ही दाट साल बी न्ही तुमकां इजी खावचें जाता आनी हे आंध्राच म्हळ्यार भयंकर स्ट्रॉंग उरता तें भारी पळय पळय एकदम पातळ साली आनी ज्यूस फूल ज्यूस हे पळय हे हाता काडच्यान हातान कोणा नांग ना तांणी खावं तशें ना इतलें दवरलें पुरो गांडीत हे खावची कशी तुमकां सोल्ल्यार बी काडचे बी जायना अशी खावपा बी भरपूर तोंडात तुजे वेस्टेज पुरो तोंड उरता तातूंत तरी 5% आमचें बाकी 95% गोड आरोग्य बी भागीक हे ऑरेंज आंध्राचें किरण काली म्हणलें फाल्यां आंध्राच्यान ऑरेंज येता भावजी यो घेवन वचा खावन पळय म्हण हां रे म्हळ्यार हळें जालें पुरो खाली कळ्ळें अशी हे एक खाल्यार बी पुरो इतलो आरोग्य ऑरेंजान तो पुरा विटामीन ए विटामीन बी विटामीन यू विटामीन झेड विटामीन सगळें आसा विटामीन एन आसा एन म्हळ्यार कसलें नींद फूल नींद कोणा न्हीद येना तरकारी किरण आले ऑरेंज ग्रीन स्पेशली फ्रॉम आंध्रा ओके तुम्ही बी खावन पळया कसं टेस्ट म्हणून न्हू हांव तूं इतलें वर्स असलें ऑरेंज खाल्लें ना तशें मुद्दाम घेवन येला आनी म्हारग बी ना सरोग भी आसा ठीक है ऑल द बेस्ट देव बरें करो बोलो भारत माता की जय।